कॉंग्रेट तुमकां आज 86 दीस जाले हांगा बसता आनी हांगा तुमकां सपोर्ट करपाक तरेतरेचे लोक येता। आमच्या मध्ये आयज आमचो भाव रामा काणकोणकार आनी त्याच बरोबर शेंगळकोटजी तुमकां हांगा सपोर्ट करपाक येयला। तुम्ही जाणा आसतले हे जे दोन व्यक्ती आसा आनी हे खुबशे लोक आसा सामाजीक कार्यकर्ता ते गोंयांत जेन्ना चळवळ जाता जावं ती कामदाराची जावं सामाजीक लोकांची तेन्ना ते सदांच लोकां बरोबर आसता। आयज ते हांगा येयल्यात आमी व्हडल्या ताळयांनी तेंचो येवकार करया। आनी त्याच बरोबर हांव तेंचे कडेन मागता तुमकां विशय आमचो खबर आसा तुम्ही आमकां सपोर्ट करून येयल्या तुम्ही आमकां मार्गदर्शन दिवचें। देव बरें। आयज आमी पणजे आझाद मैदानाचेर आसा। रामा काणकोणकर आसा म्हाज्या वांगडा, रिपोर्टर आसात म्हाज्या वांगडा आनी हे म्हाजे भाव जे आहा ड्युरालायन कंपनीचे जे वर्कर्स आहात जेंकां कंपनीन रातोरात कामा वयले काडले ते आयज प्रोटेस्टाक बसले। 86 डेज जाले आनी हांगासर तांकां आतां 7 दीस जाले। हांव गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदतां तूं जो छाती ठोकून सांगता की आपल्या टेन्युअराक कोणाक दूख जावं ना म्हणून भिवपाची गरज ना म्हणटा तूं कितें जाल्यार हें कितें 8 दिसांनी हांगासर कोण ना कोण प्रोटेस्टाक बसलेलो आसता कितें। आयज जे सरकार चल्लां म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकार बरे भशेन चलोवंक ना। सामान्य मनीस आयज पोटा खातीर वळवयता। 86 दीस जाले आनी तांकां पगार ना आनी उलटे तांकां कामा वयर काडपाची तेंचे तकलेचेर तुमी एक हेच कुराड कही दवरलेली आसा। सो आयज हांव ह्या सरकाराक विचारपाक सोदता तुमी जे मंत्री बसले आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाची घेवन बसले इंडस्ट्रीज मिनिस्टर जावं सीएम जावं कितें रे तुमी कितें घेवन बसले ते विचार करा। आयज तुमी कोणा खातीर बसले? आयज तुमी जे भायले बिझनसमॅन आहा जे भायले कंपनीज आहा तांकां सपोर्ट करपाक बसले? तुमी केन्ना विचार केला ऑलरेडी आमचे जे वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट जावं पुणे इंडस्ट्रियल स्टेट जावं बाकीचे इंडस्ट्रियल सिटी जावं हितून गोंयकार कितले कामाक आसात ते हितून गोंयकार खूब कमी कामाक आसा आनी जे कोण कामाक आसा न्हू तांकां आयज हांगासर हाडून बसयल्या तुमी तांकां कामा वयले काडपाचे धमके दिवन। ही परिस्थिती आयज सामान्य गोंयकाराची। एका वाटेन जॉब ना लोकांक कितें आनी हे तुमी गव्हर्मेंट जाल्यार जॉब दिवंकूच शकना कित्याक सांग आयज तुमी गव्हर्मेंटान कितें करता ते आमी पळयलां स्वता आनी प्रायवेट कंपनीज जे आहा जितून आपले लोक आपल्या स्वताच्या जिवाचेर थंय कामाक लागता मेहनत करून शिक्षण घेवन थंयसरूय तुमी तांकां कामार तांकां परत दवरावन नाल्यार तेंचे कंपनीचेर प्रेशर घालून तांकां कितें तरी सूख सोयी करून दिता हें तुमचें कांय आमकां आशा दिसना। आयज लिटरली तुमचें जे सरकार आहा न्हू सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेलें आहा। हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां आयज तूं येयलो आयज 7 दीस जाले तूं विचारपूस केली तेंची 86 दीस जाले तूं थंय वचून विचारपूस केली तेंची बाबा प्रॉब्लेम कितें काय म्हणून गोंयकार मरे ते ह्याच गोंयकारांनी तुमकां वोट मारून निवडून हाडल्या मरे ह्याच गोंयकारांनी तुमचो सरकार घडयला आनी आयज त्याच गोंयकारांच्या पोटाचेर पांय देव म्हटले ही सारकी चुकीची गजाल जावन आसा। आनी हेका सगळे जे MLAs आहात तेंच्यांनी तांकां साथ दिवपाक जावो। पयर सुद्दां पळयलां आमी एक घर सुद्दां मोडलां गोंयकाराचें आनी मोडलां कोणी दिल्लीकारान मोडलां। ही आयज गोंयची सत्य परिस्थिती। तेच्या कंपनी कडेन उलोवन तांकां परत तांकां कामार घेवपाक लाय। तूं उलयलें जाल्यार तें काम जातलें जावचें ना अशें कांयच ना। पळय जॉबांचेर आनी कोणाच्या पोटाचेर मरे राजकारण करूं नाका राजकारण करूं नाका। तू सदांच म्हणटालो मरे 3 स्किमी हाडले तूं सरकार तुज्या दारी प्रशासन तुज्या दारी आनी जनता दरबार ह्या 3 हितून तूं म्हाका सांग कितें अचीव केलें तें सांग। हे पळय मरे हे पळय हे सरकाराच्या दारान बसले आयज आझाद मैदान म्हणल्यार सरकाराचे दार ह्या सरकाराच्या दारान ते आयज न्याय मागपाक बसले की तांकां कामाचेर परत घेया म्हणून आनी तांकां 86 दिसाचो पगार दिवंक ना न्हू तोय दिया तांकां बेगीन जाता इतले बेगीन। ह्या 46-47 जे लोक आहा तेंची फॅमिली आसा आनी ह्या लोकां खातीर तुमकां पगार मेळटा। आमी तुमकां निवडून हाडटा थंय धाडटा असेंब्लीन आमचे इश्यूज सॉल्व करपाक क्रिएट करपाक न्हू आनी थंय तुमकां पगार मेळटा कितें तुमची पोटां भरता आनी आमचे लोक हांगासर उपाशी आहा। हांव गोंयान जे आमचे ऑपोजिशन आहा जे आतां इंडिया अलायन्स म्हणून तयार जाला तितले सगळ्या आमदारांक सांगता तुम्ही जाता इतले बेगीन येवन तांकां एड्रेस करतले तेंचे इश्यूज आहा कितें ते जाणून घेतले आनी सीएमाक रिक्वेस्ट करून सीएमाक सांगून तांकां परत कामाचेर घेया म्हणून डिमांड करतले। अरे तुमचे कडेन कपास आसा तुम्ही 7 आहो नाल्यार 8 आसो रे तुम्ही त्या कंपनीन वचून उलोवंक शकता मरे। कंपनीन जर तुम्ही ऑपोजिशन सुद्दां वचून जर उलयले न्हू ते कंपनीचेर प्रेशर येतलो आयज खंयचोच आमदार स्वता म्हणून इनिशिएटीव घेवंक सोदिना
खंयचोय आमदार घेवंक सोदिना. आयज तुमी इनिशिएटीव घेयना, ऑपोजिशन इनिशिएटीव घेयना म्हूण आयज ही परिस्थिती. हांव युरी आलेमांव ऑपोजिशनाचो जो आमचो काँग्रेसीचो जो प्रेसिडेंट आहा अमित पाटकर, कितें मागीर आम आदमीचो जो प्रेसिडेंट आहा अमित पालयेकर, आनी मागीर बाकीचे जे MLAs आहा विजय सरदेसाय जावं बाकीचे जे MLAs आहा तांकां सगळ्यांक सांगता हांगा येवन तेंचे प्रॉब्लेम कितें आहा ते जाणून घेया आनी तांकां तेंच्या कंपनीन सांगून परत तांकां कामाचेर घेवपाक लाया. देव बरें करूं. $86 days झाले आता आणि आजपर्यंत ड्युरालाइन कंपनीचे वर्कर्स 46 वर्कर्स हे स्ट्रायकाक बशिल्ले आहा. पहिली गजाल म्हणटा ती गोंयान लेबर लॉ आसा काय ना हे फर्स्ट क्वेश्चन विचारपाक जाय. लेबर लॉ तर आसा जाल्यार खंयच्या कायद्यान व्हॉट्सएपाचेर मेसेज धाडून कंपनी टर्मिनेट करूंक शकता हे पयलीं क्लियर करचें. आनी हे कंपनीन तर केला जाल्यार जो कोण इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री आसा ताणें एक्शन हाजेर कितें घेतलें तें सांगपाची गरज आसा. दुसरी गजाल म्हणटा ते लेबर मिनिस्टर. ज्या लेबर मिनिस्टर आसा ताजें काम कितें, जेन्ना लेबराचेर अन्याय जाता, जेन्ना लेबराक इमिजिएटली काडून उडयता जाल्यार ताका थंयसर रिस्ट्रेन करपा लागून कितें फॉर्मेलिटीज आसा ती म्हाका सांगची. 86 days जाल्ले आसात. लास्ट 86 days तुमकां एकूय सॅलरी येयल्ली ना आसता मरे. 86 days जाल्यार सॅलरी ऑलमोस्ट 3 म्हयने जाले, 3 म्हयन्याची सॅलरी ना. ते भुरगे ते कशे आपले फॅमिलीक पळयतले. ते ओन्ली डिपेंडंट एकूच मनीस काम करपी ते भुरग्यांक कशे पळयतले. स्कुलां स्टार्ट जाल्ले, स्कुलांचे भुरग्यांचे पेमेंट कशे भरतले, फीज कशे भरतले ते. आज जर हे प्रश्न जर तुमकां रिझॉल्व करपाक तांकां हांगासर येवन बसचें पडटा जाल्यार आनीक सरकार निवडून हाडून एसेंब्लीन कितें शो करपाक लागून एसेंब्ली ती. आतां परत एसेंब्ली आसा, एसेंब्लीन कितें डिस्कशन जातलें. हे डिस्कशन जातलें 46 days 86 days जाले, 46 वर्करांक हांगासर काडून उडयले व्हॉट्सएपाचेर मेसेज घालून. खंयचो कायदो अलाव करता तुका, खंयचे प्रोविजन अलाव करता की एका सेशनान मिनिमम 1 month ऑफ टायम तुका दिवचो पडटा, 1 म्हयनो मिनिमम दिवचो पडटा खंयच्याय काय हेतून की तुका टायम ड्युरेशन दिवचो पडटा आनी तुवें सांगचें पडटा कित्याक लागून काडटा तें. जरी तर आज परमिशनां दिता तुमी इंडस्ट्रीज हाडपाक लागून, इंडस्ट्री हाडटा तेन्ना तुमी सगळे परमिशनां दिता तांकां आनी प्रोविजन दिता. उदक कोणाचें खाता ते, लायट कोणाची घेता ते, कित्याक कंपेन्सेशन दिवपाक जाय हांकां इंडस्ट्रीक लाया मरे जाता तितली रेट थंयसर. कित्याक लागून तुमी रेड्यूस लायता, कंपनी कित्याक लागून रेड्यूस रेट लायता, कित्याक आमच्या भुरग्यांक थंयसर जॉब मेळटा म्हणून. हे नेगोशिएशनाचेर तुमी तांकां हांगासर कंपनीक प्लेस दिता आनी इलेक्ट्रिसिटी वॉटर हे सगळे प्रोविजन दिता, इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता. गोंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तर तुमकां भायले कंपनी हांगासर दिता जाल्यार फक्त आमचे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा लागून दिता. आनी हे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करच्याक तुमी एम्प्लॉईजांक भायर मारता. सो आज एक गजाल विचारपाक जाय CM प्रमोद सावंताक, तुमी भिवपाची गरज ना म्हणटा ती म्हाका त्या उतराचो वीट येयल्ली आसात. हे कितें लोक हांगासर भायर प्रत्येक फावटी कदंबाचे लोक हांगासर काही 2-3 महिने पयलीं कदंबाचे वर्कर्स येवन बशिल्ले आसात. एवरी सिंगल टायम टिचरी येवन बशिल्ले आसात. एवरी सिंगल टायम तांकां येवन हांगासर बसचें पडटा. सो म्हाका दिसता खंय तरी हेंचेर नजर ना. आनी लेबर कमिशन जे आसा पळय तेंचें काम कितें, तांचें काम कितें, लेबर कमिशनाचे अन्याय लेबराचेर जावप आनी तो सॉर्ट आउट करपाकय लेबरचे म्हणजे लेबर कमिशनाक वयतले. आनी ताच्या नंतर तुमी लेबर कमिशनाक कितें कम्युनिकेशन केल्लें आहा, लेबर कमिशन केलें. लेबर कमिशन कित्याक लागून बसला, 1-1.5 लाख सॅलरी लेबर कमिशनाचे कितें म्हणून काम करता. गाडी हावस सगळे मेळटात मरे तुमकां. आज तर हांगासर लेबर कमिशनाक फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली हांगासर येवन ताका हालचाल विचारपाची. तुमी विचारले. म्हाका दिसता खंय तरी हे कमिशन जे आहा पळय टॅगलायन, कमिशन्स हॅव फेल्ड, लेबर कमिशन्स हॅव फेल्ड, OBC कमिशन हॅव फेल्ड, ST कमिशन्स हॅव फेल्ड. हे सगळे कमिशन आहा पळय ती त्या लायक गेल्ली आहा. विमन्स कमिशन हॅव फेल्ड. आज कमिशनां कांयच काम करना, फक्त गव्हर्मेंटाचो पयसो घेतात 1.5 लाख 2-2 लाख गाडयो आनी काबार. हाच्या नंतर तेंचें काम काय आसना. आज प्रत्येक फावटी एक्टिविस्टांनी कित्याक लागून उलोवपाक जाय, कित्याक म्हणून सोशल वर्करांनी हांगासर येवन उलोवपाक जाय. हूज रिस्पॉन्सिबिलिटी इट इज. म्हाका एक विचारपाची गरज आसा तुमकां. आमदार 40 आमदार जेन्ना निवडून येता 5 वर्सां तर कंप्लीट करीत ताका पेन्शन लायफ टायम मेळटा. 5 फावटी तर एक टर्म कंप्लीट करीत जाल्यार ताका लायफ टायम पेन्शन मेळटा. आनी हे जे लोक आसा गव्हर्मेंट सर्वंटाक मेळना आतां काडून उडयल्ले आसा. आनी हे लोक जे आपलें काम करता 9-9 वरां ड्युटी करता तांकां कांय ना, तांकां जग करून काडून उडयले मरे थंयसर. तुमकां जेन्ना सॅलरी कमी पडटा दिगंबर कामतीन बील घातलेलें
आता हांव रिक्वेस्ट करता दिगंबर कामतीक, जरी तर तुका सॅलरी कमी पडटा म्हणून तू असेंब्लीन बील घातलेलें की वाडय म्हणून सॅलरी आमदारांची, जाल्यार आयज रिक्वेस्ट करता तेच तुजे वोटर जे आहा पळय, तुजे वोटर आसतले हांगासर मडगांवच्यान बीन, ओके, हे वोटर रिक्वेस्ट करता तांकां परत रिस्ट्रेंट करून दवरात आनी सॅलरी जी आहा पळय, मिनिमम वेजीस जी आसा पळय, हे गोंयभर मिनिमम वेजीस वाडत वचपाक जाय. तुमची सॅलरी वाडटा, मिनिमम वेजीस वाडना, मिनिमम वेजीस तशीच उरता. 4, 5, 10 वर्सां मिनिमम वेजीस थंयच उरल्यो. तुमकां तर म्हणल्यार कितें, हांकां सवाय आसा कांदे बटाट टमाट, हांकां सवाय आसा, तुमकां म्हारग आहा, तुमी डिफरंट कांदे बटाट खंयचे दुसरे स्टेटींतल्यान हाडटा. हाका लागून तुमची सॅलरी वाडोवपाक जाय, हे क्लियर करपाची गरज आसा. आनी असेंब्लीन फकाणां करपाची आनी पोएट्री आनी बाकीचे एकामेकाची फकाणां करपाची बंद करा आनी सिरियस इश्यूज घेवन तांचं डिस्कशन करपाची गरज आसा.